भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणां जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. जेजू क्रिस्ततय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो आज पुनर्जिवीत जेजूची शांती तुमचे सवे आसूं म्हणून हांव विश करता. तेच शांती समाधान जेजून पुनर्जीवन जावन आमकां समेस्तांक दिला. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू ताच्या शिसांक तवळ तवळ पवित्र आत्म्याच्या बळान बरोवंक आनी शांती दिवचें तें बेसांव आमी केदाळाय आयकता. तर मोगाचें न्हू पुनरुत्थानाचें फेस्त पुनर्जीवनपणाचें फेस्त आमच्या क्रिस्तांव समर्थीक वर्तें फेस्त जावन आसा. कित्याक कोरिंतकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 15 वळ 14 सान पावलो अशें म्हणटा जर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना तर आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ तुमचो भावार्थी व्यर्थ. वय मोगाचें न्हू सोम्या जेजून पुनर्जिवंत जावन आमकां समेस्तांक एक नवें एग्जाम्पल दिलां. एक नवें उदाहरण म्हणल्या पर्यंत दिलां. कशें जेजू पुनर्जीवन जालो तशें ताका पातयल्ल्या हर एकल्या मनशाक पुनर्जीवन जावंक आसा आनी ससनाच्या ससनाक देवा सांगाता जियोंक आसा. वय मोगाचें न्हू हें आमी बऱ्या तरान समजा जाय. कित्याक देवाच्या पुतान ह्या संवसारी येवन आमची सडवण केली
हाका मुख्य कारण जावन आसा पातका वरवीं आमी सोमेस्त नास जावन आसल्या, सैतानाच्या अधीन आमी आसल्या, पातकांत आमी आसल्या आनी हेम कोण आमकां फावो जावन आसले. देव आमचो सोमेस्ताचो मोग करता. केदळा देवान आदाम आनी एवेक रचले तवळ ताची खुशी येसू जावन आसली. आमी सोमेस्तांनी देवा सोवे आसा जाय, ताका होगळाप आनी महिमा दी जाय आनी ताणें रचल्ले हर एक वस्तूचो स्वाद आनी संतोष आमी भोगा जाय. येसू देवाची खुशी जावन आसली. पूण मोगाचेनो आमी जाणाव देव पातक कांटळटा, पातक्यांक न्ही. तो पातक कांटळटा त्या देखून बायबल आमकां स्पश्ट रुपान सांगता, एका मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं संवसारार पातक आनी मरण आयले. वय जेजून ताच्या विधेयपणा वरवीं आमकां सोमेस्त सडवण आनी नवें जिवीत दिलां. तेंच फेस्त आज आमी सोमेस्तां आचरण करता. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 6 वळ 23 म्हणटा, पातकाची शिक्षा जावन आसा मरण. वय मोगाचेनो आमी सर्वांनी पातक केलें देखून आमी सोमेस्त मरणाच्या अधीन आसलेल्या. तुम्ही चिंतूंक पुरो, मरण म्हळ्यार खाली एका तराचे. मरण एका तराचे न्ही मोगाचेनो. मरण 3 प्रकाराचे आसात. पयलें जावन आसा फिजिकल डेथ, दुसरें जावन आसा स्पिरिच्युअल डेथ आनी तिसरें जावन आसा इटर्नल डेथ. वय मोगाचेनो, कुडीचें मरण, आत्मीक मरण आनी सस्नीक मरण, जेजून ह्या तिनी मरणांतावन आमकां राखलें, आमकां सोडयलें. हें फेस्त जावन आसा पुनर्जीवनपणाचें फेस्त, पास्काचें फेस्त जावन आसा. वय जेजून आमकां सस्नीक मरणांतावन आमकां आध्यात्मीक मरणांतावन आनी फिजिकल मरणांतावनी बचाव केला. कित्याक बायबल आमकां स्पश्ट रुपान सांगता, त्या दीस अखेरच्या आवाजाक, तुतुरीच्या आवाजाक सोमेस्तांक जिवंत उठोवंक आसा. कशें जेजू आमकां उठोवन पुनर्जीवन जालो, तशेंच हर एकलो मनीस मेल्लो तो परत जेजू पर्यंत जिवंत जातलो. त्याच बरवोशान, त्याच भावार्थांत आमी जियेता. त्या देखूनच सांत पावल म्हणटा, जर जेजू पुनर्जीवंत जाल्लो नासल्यार खंडीत जावन तुजो भावार्थ आनी म्हजो भावार्थ व्यर्थ म्हणून तो सांगता. आमी शिकोवची ती शिकोवण व्यर्थ म्हणून तो सांगता. खंडीत जावन मोगाचेनो आमी शिकय जाय, एक दीस आमकां सोमेस्तांक पुनर्जीवंत जावंक आसा, कुडी समेत पुनर्जीवंत जावंक आसा. त्या देखून आमी केदाळाय भावार्थाचें उसारणी करता आसतना, अखेरीक सतमंतां म्हणटा आसतना आमी म्हणटा, हांव कुडीचें जिवंतपणाचेर विश्वास दवरता. वय मोगाचेनो आमी कुडीच्या जिवंतपणांत विश्वास दवरता. त्या दीस आमकां सोमेस्तांक उठोवंक आसा. वय प्रकाशन ग्रंथ, ह्या उगडापणाचें ग्रंथ अध्याय 20 वळ 13 आमकां अशें म्हणटा, मरणान ताच्या मेल्ल्यांक सोडलें, पाताळान ताच्या मेल्ल्यांक सोडलें,
दर्यान ताच्या मेल्ल्यांक सोडले. वय मोगाचेनो कोणे कोणे पातक आदारला, कोणाच्या पातका वरवीं कितें कितें जाग्यांनी ती पुराय आसात सगळ्यांक एक दीस पुनर्जिवंत जावंक आसा. आनी पुनर्जिवन जाल्ल्या वेळार एक डिविजन मॅथ्यू चॅप्टर 25 सांगता. बरें केल्ल्यांक सुमेस्तांक सर्गराज आनी वायट केल्ल्यांक सुमेस्त हेमकोंडाक त्या दीस वेतले. मोरणाक आनी पाताळाक त्या उज्याच्या गंधकाच्या उज्यांत उडयले, त्या गंधकाच्या सरोवरांत उज्याच्या सरोवरांत ताका उडयले. सैतानाक आनी सैतानाचे फॉलो करतात सगळ्यांक म्हणून बायबल क्लियरली बरयता मोगाचें. तर पुनर्जीवन जाल्ल्या मनशांक देव एक नवी रचना तो रचन करता. उगडापणाचे ग्रंथ अध्याय 21 अशें म्हणटा, हांवें एक नवो आकाश आनी पृथ्वी देखली. पोरनो आकाश आनी पृथ्वी नपयस जाली, दर्योय तातूंत नातल्लो. ताचे उपरांत सकड हांवें पळयलें एक नवें जेरुसलेम सजयल्लें तें देवातावन देवोन येवचें. तवळ हांव आयकतां एक ताळो, आतां जाल्यार मनशां मदें देवाचें निवास जाला. आतां देव मनशाचो मनीस देवाचो जाल्यात. आनी हेंच जावन आसा मोगाचें न्हू. आज आमी करचें तें फेस्त. कोण सकड ताच्या जिवनांत जेजूची सोडवण पातयतात, पश्चाताप करून कुमसार जावन जेजूच्या रक्तान तांचे दगले धुतात, ते सकड एक दीस पुनर्जिवनपणांत वांटेली जाल्ले समेस्तांक त्याच नव्या आकाश आनी पृथ्वीर वचून ससनाच्या ससनाक देवा सवें जियोंक आसा. थंयसर मरण आसचें ना, वेळाप आसचें ना, की तेंच वायट थंयसर आसचें ना. त्या ससनीक सुखाक तुका आनी म्हाका आपयला. जेजून पुनर्जीवन जावन आमकां समेस्तांक हो बरवसो दिला. कसो तो पयलें जिवंत उठलो, तशें तुका आनी म्हाका एक दीस जिवंत उठोवंक आसा. आनी सम्या सवें ससनाच्या ससनाक जियोवंक आसा. तशें म्हळ्यार उत्पत्ती ग्रंथाचो सुरवेल्लो अध्याय देवान रचल्लें सकड बरें आसलें. आतां रेवलेशन चॅप्टर 21 उगडापणाचे ग्रंथ अध्याय 20 आनी 1 तेंच सांगता. नवो आकाश आनी पृथ्वी आमकां ससनाच्या ससनाक जियोवंक देव आपयता. तर मोगाच्या ह्या संवसारांत आमी जियेतना आमचो बरवसो, आमचो भावार्थ त्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचेर आसा जाय. आनी उडास दवरा, कोण जेजूचेर पातयेता, ताच्या सडवणेचेर पातयेता, ताणें वरयल्ल्या त्या रक्ताचेर पातयेवन प्राचित करता आनी बरी जिणी जियेता. एक दीस ससनाच्या ससनाक ताच्या संगाता जियोवंक आमी वेतले. तर मोगाचें न्हू हें फेस्त आमकां समेस्तांक बरवशेचें फेस्त जावन आसा, भावार्थाचें फेस्त जावन आसा. विश्वासान भावार्थान मुखार सरया. जेजू सवें आमी एक जावन ह्या संवसारांत जियेया. तशेंच सरकारी आमी आनी त्या नव्या आकाश आनी पृथ्वींत ससनाच्या ससनाक सम्या संगाता जियोवंक आमी परत उठया. हेंच भावार्थाचें सत आमच्या जिवनांत सदांच लागू जावं दी म्हणून त्याच देवा लागीं मागया. मोगाचें न्हू. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. गीत गाऊन स्तुती करूया, जेजू
जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती पातक्याचो मोग ताणे केलो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पातक्याचो मोग ताणे केलो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक भायल्या गांवांत एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9:20-9. हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ली आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात म्हज्या पुताक भायल्या गांवांत एक बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 29:11. वय तुमचे पसत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव करेंच जाणा. तुमच्या हिता पसत न्हय, तुमचे केस्ते पसत केल्ल्यो येवजण्यो. बरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, आमच्या घराक एक बऱ्या भाड्याचे कुटाम फावो जावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात आमच्या भाड्याच्या घराक एक बरें कुटाम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. आयजाया चॅप्टर 54:17. तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेंच हातेर सुफळ जावचें ना. आता आमी कीर्तन 100 उसारया आणि 2 टेस्टमनी ऐकूया. Psalm 100. पृथ्वीच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्परा गीता गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गीता गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात,
ताचे अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा, ताच्या सरोवाच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक तकता ताचो मोग. संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पप्पाक आनी मम्मीक कठीण हुशार नासलें, तांकां आस्पत्रेक एडमीट करीचें पडलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी कळनासतना सदांच उसार नाशिल्ल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरा मरिफात म्हज्या पप्पा मम्मीची भलायकी बरी जाल्या आनी तांकां संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पप्पा मम्मीच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30:2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, आमचे घराचें काम बऱ्या तरान पोताक पावोवचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजी कुटुंबादारां सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. आनी आतां देवाचे दयेन आमचें घराचें काम संपूर्ण जालां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या नातवाक केदाळाय हुशार आसनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. तशेंच म्हज्या पुताक शिपातावन सायन ऑफ करूंक आशिल्लें आनी ताका सायन ऑफ करता आसतना अडकळ्यो येतल्यो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक परत पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी कळनासतना सदांच एकूटाम जावन उसार नाशिल्ल्या. आनी आतां गेलत्या हप्त्यान ताचें सायन ऑफ करून तो घरा आयला. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जोशुआ चॅप्टर 1:3. हांवें मैजेक बसयल्ले परमाणे तुमी पांय दवरतात ती हरी एक सुवात हांव तुमकां दितलो. प्रार्थया. सम्यांचे स तुवें ह्या संवसारी येवन आमकां एक उदाहरण दिलाय. कशें तुवें कश्ट सोंसलें, मरणा पर्यंत तूं विदेय जालोय. त्या देखून बापान तुका जिवंत उठयलो आनी जिवंत जावन तूं सर्गार गेलाय. कुडी आनी देवपण आत्म्यासोय. सम्यांचे स आमी तुजेर विश्वास दवरता. कशें तुवें आमकां समेस्तांक एक उदाहरण दिलाय, तशेंच आमी त्या उदाहरणांत पातयता. एक दीस खंडीत जावन आमी कश्टांनी ह्या संवसारांत जियोवन ह्या कश्टांच्या परिक्षेन पास जावन तुजेर खरो वावरतनी बरवसो दवरून त्याच पुनर्जिवंतपणांत आमी वांटेली जातल्या आनी ससनाच्या ससनाक तुजे सांगाता जियोंक आमी आशेतल्या. हें आमचें मागणें तूं आयक आनी आमकां समेस्तांक पुनर्जिवंतपणाच्या स्पिरितान भर. हें आमी मागता तुज्या त्या पवित्र नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. बँगलोरतावन एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घराक एक बरें टेनंट फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात म्हज्या घराक एक बरें टेनंट फावो जालां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या पुताक प्रमोशन मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 18:2. हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात म्हज्या पुताक प्रमोशन फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 119:133. तुवें बसयलाय त्या परमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजेर जैत वरिना जावं. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा आमच्या घराचें उक्तावन कार्य बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नाशिल्लीं आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात आमच्या घराचें उक्तावन कार्य सोबीत रितीन जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 121 वर्स 1 and 2. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंयतावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पूत ग्लॅस्टनाक शिपांत एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना हांव आनी म्हजो पूत दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात ताका शिपांत एक बरें काम फावो जालां आनी तो कामाक जॉयन जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. सुनीता डिसोजा म्हणली बहीण बेलतंगडेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव इस्रायलांत आसतना म्हाका विजा नासतना हांव मस्त कश्ट जातलीं. त्या वेळार हांवें गांवाक बऱ्या रितीन येवन पावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं आनी आतां देवाच्या दयेन हांव बऱ्या रितीन शबीतायेन गांवाक येवन पावल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या धुवेक एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां हांव सदांच कळनासतना हांव आनी म्हजें धूव सदांच उसार नाशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या दयेन म्हज्या धुवेकी एक बरें काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 29 वर्स 12. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो.